सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो साम लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ अर्थ महिमा तुका सौम्या तवळ जोम्या मधलो एकलो जेजू लागे म्हणालो मेस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटेकन दिवंक म्हज्या भावाक सांग जेजून ताका जाप दिली इश्टा तुमचे मदें न्याय नीत वा वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला उपरांत ताका ताणें सांगलें पळया सर तरांच्या आपस्वार्थान अलग रावंक सत्राय घेया कित्याक मनीस कितलोय ग्रेश्ट जावेत पूण ताच्या आस्तपदीक ताचें जिवन जायना उपरांत जेजून ताका ही ओपास सांगली हे ग्रेस्त मनशाचे भुंयत एक बडी उदंड पीक जालें तवळ तो आपल्या इतल्या चिंतूंक पडलो हांव कितें करूं म्हजें पीक दास्तान करूंक म्हाका सुवात पावना शेके तो म्हणालो हांव एक करतां म्हजी कोठारां मोंड घालतां आनी वडकण बांदतां सगळें म्हजें पीक आनी म्हजो माल तातूंत भरतां उपरांत हांव म्हाका अशें म्हणटां अदृश्यवंत मनशा सबार वर्सां पावसचें दास्तान केलें जायतें तुका आसा सवकासाय घे का पिये आनी गम्मत मार पूण देवान ताका सांगलें हत्त बिशा आयचे राती तुजो जीव तुज्या लागसो पाटी विचारचो आसा तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणाचो जातलो असली गत म्हणयत आपणाक दिरवी पुंजयतल्यांची पूण देवा हुजेर ग्रेस्त जावन नातलेल्याची जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकणी तुका क्रिस्ता Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगेच्या भाव भयणीनो भोव आपुरबायची वचपां आनी वांजेल आज आमी पळयल्लो जावन आसता हो वाचतना आमकां चिंता आज आमी कित्या खातीर असली मिनात करता गाय कित्या खातीर इतली आपस्वार्थ आपलेशी आशा हर एकलो मनीस करता एक घडीभर चिंतलें जाल्यार हाका नीज अर्थ आमचे थंयच आसा आमचे थंय आनीकी जाय म्हणली एक प्रवृत्ती आज वाडिल्ली जावन आसा त्या देखून आमचे थंय ग्रेस्तकाय म्हणल्या सूख समजणे देखून अशें आज जावन आसा उगडास येता एका ऑफिसरांचे जायते व्हडल्या ऑफिसरांचे मिटींग आसलें आनी तातूंत असलो व्हडलो एक CEO चीफ एक्झिक्युटीव ऑफिसर आनी हे मिटींग करता आसतना हाचे लागीं एक ल्हान बडवो येता आनी म्हणटा ऑफिसरा तुका हांव एक इनाम दितां आनी ती इनाम जावन आसा 3 वस्तू आनी ह्या 3 वस्तूंनी तुका तिनूय हांव दिना एकच दितां ती तुवें विचार येत आनी ते वस्तू खंयचे म्हण तुका हांव सांगतां पयलें जावन आसा भरपूर ग्रेस्तकाय दुसरें जावन आसा भरपूर जाणवाई आनी तिसरें जावन आसा भरपूर सोबाय तूं चिंत आनी कसली तुका विंचवण करी जाय तें कर आनी हो चिंती लागलो कितें विंचवण करची म्हण आनी अखेरेक तूं म्हणा लागलो म्हाका भरपूर जाणवाय जाय आनी त्या वेळार बडवो म्हणा लागलो ग्रांटेड ओनस तुका ती जाणवाय मेळ्ळी दिता हें इनाम आनी ताका ही मेळिल्लीच ताचे उरिल्ले ऑफिसर सगळे ताचे लागीं धांवन आयले आनी म्हणा लागले कितलें बरें न्ही गी तुवें जाणवाय विचारली न्ही गी आनी आतां तुज्या वर्त्या जाणवायन आमकां कितें म्हणी सांगताय गी आमकां कितें म्हणी उपदेश दिताय गी ह्या वेळा तो चीफ एक्झिक्युटीव ऑफिसर म्हणा लागलो हांवें ग्रेस्तकाय विचारलें जाल्यार बरें आसलें जाणवाय आपणायल्या उपरांत हांवें ग्रेस्तकाय विचारलें जाल्यार बरें आसलें मनीस चिंता चड ग्रेस्तकाय आसले तितलो तो खुशाली हांवें जायते बडी पळयता मोगाचेर थोड्यांनी म्हणचें आसा तो कितलो ग्रेस्त फादर कितलो संतोशान आसा कितलो खुशालयेंत आसा ताचें जिवन पळया फादर ताच्या जिवनान कितलें फोकाळपण आसा म्हणून तुका कळीत ना त्या देखून तूं म्हणटाय तें त्या देखून ग्रेस्तकाय आपणावंक कितेंय आमी करूंक तयार आसा कितलें आमकां मेळच्या खातीर कितेंय आमी दिवंकय तयार आसा म्हळ्यार थोडें दिवन जायतें घेया म्हूण आमी चिंता आपलें जिवीत पयशे कमावंक पण चिंतात
थोडी येतात आनी म्हणटात फादर आमी कश्टांनी आसा. कशें बाबा ते कश्ट आयले तुका आनी कशें बाये ते कश्ट आयले कितें म्हणचें फादर कोण गे म्हळें फादर इल्लें घालता तुका आनी तूं म्हाका इल्लें घाल. घाले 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 फादर. कितले घाले वताय तुमकां 9 लाख घाले फादर. हांवें चिंतलें 18 लाख म्हाका दितात म्हणून. ताचे उपरांत फोन बंद जाले आजुनूय उक्तें जावना फादर. मागीर कितें केलें मागीर ताचे गणेले हाका दिले हाचे गणेले ताका दिले ताचे गणेले ताका दिले आनी आज यंत भरतनाट्यम हांगा थंय थंय हांगा तुका जिवितांत हें ना सूख ना हेरांकी सुखांत जियोंक तूं सोडिनाय. पण आमच्या जायत्या जाणांचें जिवन आज हें जालां. म्हाका कळीत आसा मोगाचें न्हू. हुबळींत एका भावान अशें ताका ताणें बानयल्लें जावन आसा. पयलें तुका आमी बरें एक मेडिसीन कर दिता कॅन्सराक आनी तें मेडिसीन कर दितना एका बाटलेक 1.5 लाख रुपये आनी तुका आमी बसुला कडेन धाडून दिता. तुवें काली मार्केटींग केल्यार पुरो आनी तें बारी इजी आसा. आनी ताका कशें पुसलयलें म्हण हांव तुमकां सांगता. तो धाकटें जावन डॉक्टर म्हळ्यार PhD. ताका म्हळ्यार डॉक्टर यू आर डॉक्टर सच ए गूड डॉक्टर म्हणटना वो वयर गेलो तूं. पयलें 3 लाख घाले मागीर म्हणूंक लागले 3च्या डबल घाल 6 मागीर 12 अशें घाल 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 मोगाचें न्हू. आनी 40 आनी 4 लाख घाले आनी 40 आनी 4 लाख घालता आनी 3 घाल 40 आनी 7 कर. खंय नांव घालचें पूर हात पुसले उपरांत खंय नांव घालतालो म्हणूंक लागलो हात उदारण म्हजे कडेन कितें ना आतां घाल्ले म्हाका तुमी दिता म्हणान 1.5 लाखाची बाटली दिनातल्या म्हणा 1 लाखाची बाटली दिया कॅन्सर पिडेच्या वखदाची. कोण दिवंक तयार आसा. बंद केलें आनी गेलो आनी वो धांवलो आनी एका जाग्याक खंय ताका ऑफिस दाखयलें बळे पयसले बॉम्बेन ताका ऑफिस दाखयलें. थंय वचोन पळयता मोगाचें न्हू ऑफिसाचो बोर्ड आसा बिल्डींग आसा मनीस नात. आनी घालें बिल्डींग आनी बोर्ड तर खावंसो घे. जायते बुडी मोगाचें आमकां कळीत जायना. सगळें होगडोन घेतले उपरांत येवन म्हणटात फादर कळ. हांव म्हणलें बाये ए बाबा 10,000 वेता आसतना म्हणे म्हाका फोन करता आसलो हितून हांव तुका सांगता आसलें ते फोन केल्यार तुमी कांय सांगतात कोण ना म्हणून सांगचें घाले. सांगचें जायत्या जाणांची जिवीत हांवें पळयलां त्या देखून हांव तुका सांगता एक मुखार वच या तेंत रावय म्हूण सांगता. हे 10, 12, 14 लाख ओगडोन घेतले उपरांत तुजी जिणी पिडार आनी एकल्याचें जिवीत पिडार आनी एकल्याचें जिणी समाधानान जिवोंक तूं सोडनाय. कित्याक आशे मोगाचें न्हू जायती आमकां आज आशे. आमी कितें दीस रात काम करना कूड दंड घालना आमी आज पुंजयता. आमच्या दिवाण रिट्रीट सेंटराक लायलो म्हणून दिसाचे 14 घंटे काम करता बदर म्हज्या कुटुंबा खातीर. हांवें म्हळें चड दीस काडनाय म्हूण दिसता म्हळें हांव ताका. त्या बायल्या गांवांत त्या दगीन ते दीस रात म्हणल्यार बरी हांव कोणा करता म्हजें कुटुंबा फादर. मागीर हांवें म्हळें चड तेंपान पळय बरें तुवें चिंतून पळोवचें. म्हजे भावनांनी म्हणीन जायतीं जाणां आमी कितें करता जायतो वेळ काम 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 म्हूण कामोवंक पळयता. कोणा खातीर मोगाचें न्हू. आज पळया जायते जाण कमयले आज बसून बरें करून सुखीत जिवान एक बरें करून शीत पेज जेवच्या बदलाक इतले इतले व्हडले बॉक्सांत आशिल्लें काडटात सकाळीं उस्तोवन चोर करतात सांजे म्हजो तेंत उस्तितात. कितें तें टॅबलेटाचो बॉक्स. आज आमचे फॅमिली टॅबलेट फॅमिली जाल्यात. केलें न्हय 14 घंटे 18 घंटे तुवें बरें तरान जियेचें म्हणून कामयल्लें बळें आज तुका खावंक बोगेलां गी. स्वीट काय म्हळ्यार स्वीट खावंक जायना. इसलें मासा गुडको काय म्हळ्यार मासा गुडको जायना. पळोवन मिठे मारीचे न्ही. आज आमकां कळीच जायना मोगाचें न्हू. त्या देखून हांवें जायते पळोवन येता थोडे धरून बसल्यात मोठी धरून बसल्यार आनी कोरोना इतलें बरें लिसांव दिलां जाल्यार आमकां तें आनी कळीच जावना. कोरोनाचें लिसांव आमी घेवना. त्या देखून आमी कितें करता पयशे आसल्यार मात्र स्थान मान म्हूण लेखता गौरव दितात म्हूण लेखता. कोणी तुज्या गौरव लेखिना मोगाच्या भावनांनी मेळना. व्हडलें भांगार शिंगार घालून कलेक्शन एक पट्टे सिरे कलेक्शन एक बरें रायमडाचें पॅन्ट कलेक्शन तुका स्थान मान मेळना. चिंतिना स्थान मान दिवचें तोले थोडे दिवंक पुरो पूण सगळ्यांच्या तोळ्यान तसलो स्थान मान तुका मेळना. कित्याक तूं कसलो मनीस म्हूण दुसरो लोक तुका मोतीन तितलो लेख घालता. असलो मनीस की वो हाचे कडेन घाले आसा बंडल भाजी म्हणटात जायते पटी म्हणटात. हांवें आयकलां. म्हज्या भावनांनी बेडीन आज जीव सण कमोवच्या खातीर काम करतात काम करतात
कितें पैदो काम करी जाय, बऱ्या तरेन करी जाय. आनी तें केल्यार मात्र आमी आमचें जिवन बरें करूं. ग्रेस्तगाय खातीर कुटुंब, संबंध आनी आमची भलायकी आमी होगडोन घेता. मोगाच्या न्हू जायते जाण आज भलायकी होगडोन घेतात. ना ती भलायकी कित्याक? लेका व्हरतें वरबस, लेका व्हरतें कमावचें. बऱ्या तरेन कमय, बऱ्या तरेन तुका कितें आसा न्हू संतुश्ट जा आनी बऱ्या तरेन जिये, तें भोव गरजेचें. एकलो ग्रेस्त मनीस एक पटी चलोन वतालो खंय स्ट्रीटान चलोन वतना एकलो चोर खंय जावन पळोवन धांवोन आयलो. धांवोन येवन काले म्हणा लागलो खंय, हाका म्हणा लागलो खंय, तुका जीव जाय की या पयशे जाय? आयदर लायफ ऑर मनी. ओ ग्रेस्त मनीस पळय लागलो खंय, म्हाका जीव नाका, तूं व्हरून वचो. कित्याक म्हळ्यार पयशे म्हाका गरजेचे. म्हातारो जाल्ले उपरांत म्हाका जाय जाय. म्हातारो जाल्ले उपरांत ताका पयशे जाय, जीव गेल्यार व्हडना. मागीर जेन्ना जायते फुडें आमी कितें करता म्हूण आमकां कळीत जायना, त्या खातीर आमी आमचे सगळे आस्तित्व होगडोन घेता. जायते आमी अशें जियेता मोगाचेर पयशां खातीर म्हण आमी जियेता. पुंजोवच्या खातीर आज जिवन अर्धें कुरें करून आमी जियेता. पळया थोड्यांच्या घरांनी आमी गेले जाल्यार कितले ते कंजूसपणान जियेता. तातूंत तुवें वेस्ट करीत म्हणा सांगना. बरें जिये म्हणटा आसतना खुशालेन बऱ्या तरेन संतोशान एकामेकांक सांगता वांटून घेवन जिये आनी तें जिवन कितलो संतोश दिवंक शकता. पळया जॉन डी रॉकफेलर म्हणलो मिलियनेर. तो जायते पयशे ताचे कडेन आसले, मिलियनेर. आनी ते एज ऑफ 53 ताका जायती पिडा आयली. मानसीक पिडा ताका आयली, बगणांची पिडा ताका आयली, कुडीची पिडा आयली. आनी ह्या वेळार तो म्हणटा म्हजे इतले मिलियगटले पयशे आसले खंयच्याय फायद्याक येवनान. हांव व्हडलो मानेस्त, व्हडलो ग्रेस्त मनीस हर एकल्यान म्हाका लेखलें जावन आसा, पूण असली कुडीची, बोगणांची आनी मानसीक पिडा म्हाका अटॅक केल्या वेळार खंयचेय म्हजे पयशे म्हाका म्हज्या पिडा गूण करून घेवंक नात. आनी ह्या वेळार तो म्हणटा दॅट टायम आय रियलायज वॉट आय एम. हांव सगळें पयशां खातीर करतलो. आज म्हाका कळीत जालें पयशे सर्वस्व न्ही. त्या देखून उपरांत ताणें रॉकफेलर फाउंडेशन म्हणून चॅरिटी संस्था ताणें आरंभ केलो. आनी त्या संस्थेत हांव जायते रॉकफेलर संस्थेत हांव जायते जाणांक कुमक केली. आनी एकल्यान ताका विचारलें तुका इतले मिलियगटल्याची आस्त ह्या ग्रेस्तगाय कोणें दिल्ली? त्या वेळार तो म्हणा लागलो देवान दिल्ली. आनी तो म्हणटा देवान हे म्हाका दिला म्हळ्यार एक तुजींत पुरो तुवें वांटून घेवच्याक. म्हजें न्हय, देवान दिल्लें हेरांचे सांगता वांटून घेवच्याक हें म्हाका दिलां. आनी म्हाका कितलें गरजेचें तें हांव घेतालो आनी हेरां सांगता वांटून घेतालो. म्हणलें एक वर्तें चिंतप म्हजें थंय आयिल्ल्या देखून एट द एज ऑफ 53 आय रियलायज म्हणटा तो. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमच्या जिवनांत आमी केदाळ रियलायज जाता तें आमचेंतल्याकी आमी विसारया. आनी एकलो बॉम्बेचो रेतेरीक आयिल्लो. आनी रेतेरीक आयिल्लो तेजी बायल म्हणा लागली वयलो काडूस मनीस फादर आमकां मेटा की कितें जाय तें जाय म्हणून विचारतना तो सगळ्याक लेख घालता. फादर तुमचे कडेन हांव धाडटां फादर म्हणा लागली. जाय धाड म्हणना कोणीय जावं म्हाका कळूनय जाता खंयचो मनीसय म्हाका जाता म्हणून सांगलें. आयलो येवन बसलो आनी हांवें म्हळें उलयता म्हणा लागलो सगळें हांवें केल्लें फादर. जायती ग्रेस्तगाय म्हाका आसा फादर. बॉम्बेंत हांव व्हडलो मनीस फादर. हांवें म्हळें तूं व्हडलो मनीस तुजे इस्त्याकी हेरांक न्हय. कित्याक म्हळ्यार तुजे कडेन आसलें हांवें तें केल्लें म्हाकाच दवरलें. म्हज्याच बायल भुरग्यांक खावंक ना तूं कांय खावंक पटवता की ना गी. बेटर यू थिंक अबावट म्हूण सांगलें. एक फावटी आसलो ना म्हजे कडेन कितलें आसा गो थंय म्हाका कांय गरज ना म्हळ्यार हांवें. म्हाका कांय तुजे कडेन आसल्याची गरज ना पूण हांव तुका सांगता हें दोन आसा पळय इतलें पुगासणाचें एक मुचकोर काडून आसाय पळय पुगुल्ल्या बरी सुजुल्ल्या बरी तें जितकें सारकें कर. सारकें जावन तुजें तें पुगुल्लें आनी सुजुल्लें मुस्कोर आनी तुजी ती सुजुल्ली पुगुल्ली बॉडी आहा पळय तिली सारकी घालिल्ली स्लीम आनी ट्रीम कर. तेन्ना तुका पळोवंक बरें दिसता म्हळ्यार. जावना ताका हांवें सांगलें जाल्यार कांय करूंक जायना न्ही. डिवायन रिट्रीट सेंटरांत वगेत रावचें पडटा. गेलो फाटी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जायते फुडें आमी चिंता हांवें केल्लें हांवें दिलें. देवान दिनातलें तुका खंय नावन केल्लें कोणें केल्लें? जायते फुडें आमी चिंता हांव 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 नेवो सांगनाकात मोगाच्या न्हू तें हांव म्हळें तें हांव म्हळें सिकनेस काडून उडया. आनी आमच्या जिवनांत कितें करता आमी? जायतीं जाणां आमी जिवनांत पुरपुरता.
म्हाका देवान तें दिवना, म्हाका तें दिवना, हें दिवना, ताका पळय फादराका पळय, कित्याक आमी पुरपुरता म्हण तुमच्या मुखार दवरता. आमच्या थंय ग्रेस्तकाय विशयांत एक चूक समजणी आसा. ग्रेस्तकाय म्हळ्यार आमी चिंतलां पयशे आनी लौकीक वस्तू मात्र, द मेटिरियल थिंग्स अँड मनी. ग्रेस्तकाय म्हळ्यार हें म्हूण चिंतल्या देखून आज जायते जाण तोडलो मनीस ताचे कडेन तें आसा, हाचे कडेन आसा, काजाराक ताणें 60 lakhs रुपीज खर्चिल्यात. पोर एकलो म्हणा लागलो, वय फादर ताच्यात घराच्या कामागारांक 1000 मुस्तायकी सयत काडून दिवना, हाचे 60 lakh आमच्या सिरवांच्या ग्रावंडांत उदाक. मोगेचे भावन आनी भयणीनो, जायते फुडें आमी चिंता आमी कितेंय केल्यार जाता म्हूण पळोवंक आसा. आनी एक दीस जाल्यार एक दीस ताणें तुमकां मार दिचें म्हूण हांव सांगना, पूण आमकां रियलायज केल्यार पुरो. आनी आमी रियलायज जावन ते 60 lakh थंय सिरवांच्या ग्रावंडांत उदक करच्या बदलाक 1,000 घालून एक बरी मुस्तायकी दिवन ती बरें चलिल्ली जाल्यार ती मुस्तायकी घालून कितलो संतोश जाता आसलो हें आमकां कळी जाय. ओके, ग्रेस्तकाये विशयान आमची सूख समजण इतल्यान पयशे आनी लौकीक वस्तू ती ग्रेस्तकाय न्ही मोगाच्या न्हू, ती वरबशी आशा एका तराची. त्या देखून आमी पुजयता. आज वेगवेगळ्या तराची ग्रेस्तकाय पळया. पयशे आनी दिरवे जावन आसा वस्तू स्वरुपी ग्रेस्तकाय. पयशे आसा तुजे कडेन, जायते भांगर आसा, जायते रुपे आसा, जायते वज्र आसा, डायमंड आसा, तें आसा, हें आसा, सगळें आसा. वस्तू स्वरुपी ग्रेस्तकाय. कुडीची भलायकी सांबाळची. पळय आमची मलगाडी कितल्या रुपयाची भलायकी सांबाळटात. ओवरलोड वर्क ना ताचे. इल्ल्या वेळांत आयले, एक बरी करून पानपड केली, कितें आसल्यार एक रागी गिगी आनी पियेले आनी गेले आनी कितली बरी भलायकी सांबाळली. हाका म्हणटात कुडीची ग्रेस्तकाय ताणें सांबाळची. आपल्या बगणा वयर नियंत्रण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज आमकां बगणा वयर नियंत्रण ना जाल्ल्या देखून आज समाजान कितें घडटा कळत आसा, आमच्या जिवनान कितें घडटा कळीत आसा. आमकां टायम ना, आमकां वेळ ना, आमकां खंयच्या वेळार खंय आसचें म्हण कळीत. आनी ह्या देखून आमची बगणा जाल्ल्या प्रमाणे आमी थंय धांवता, हांगा धांवता, कितेंय चुकी करता. हें बगणा वयर आमकां नियंत्रण ना. आमच्या मालगाड्यांक हें बगणा वयर नियंत्रण आसलें, त्या तुका बगणाची ग्रेस्तकाय ताणें भोगली जावन आसा. जायती जाणवायेची ग्रेस्तकाय. कित्याक जाणवाय आमच्या थंय आसा, बऱ्या तरान ती आमी उपयोग करता, बऱ्याक आमी उपयोग करता. खंयचें बरें, खंयचें वायट, वीच इज गुड, वीच इज बॅड, खंयचें आत्मीक जावन आसा, खंयचें लौकीक जावन आसा, हें सगळें आमकां कळीत जाता आसतना आमचे थंय जाणवाय चड जाल्ल्या देखून, जाणवाय बरी जाल्ल्या देखून, ती आध्यात्मीक जाल्ल्या देखून आमी त्या जाणवायची ग्रेस्तकाय साकोंक शकता. आनी ताचे की वर्ती जावन आसा मोगाचें न्हू आत्मीक आमचे थंय वाडावळ. आत्मीक वाडावळ आमच्या थंय जाता आसतना ताका आमी म्हणटा आत्मीक ग्रेस्तकाय. मौल्य आदारीत, आत्मा आदारीत आनी आध्यात्मीक ही ग्रेस्तकाय आज आमी बगले तर खंडीत जावन आमी सुखी जातले मोगाचें न्हू. थोड्यांच्या मुखार म्हळ्यार एक आसो, त्या देखून हांवें म्हणचें कितले बरें एक लायट 1000 watt बल्ब तुमच्या मुखार म्हळ्यार ते एक उजवाड आसल्या बरी आसा म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार तसो एक उजवाड तसो आसा जाय आमच्या थंय. कित्याक आतां बल्ब घालून भोंवनाका, तांकां तकलेक म्हणसो बल्ब आसा पळय तो घालून हेणे तेणें वचनाका, ते शिकारीगारांनी मात घालचे हांगा तो न्ही. बल्ब म्हळ्यार आमचे थंय तो एक संतोश. खाली ह्या वस्तू खातीर जियोवचें, ह्या ग्रेस्तकाय ह्या पयशा खातीर जियोवचें न्ही, मनशापण आनी दैवीकपण आमी सांबाळचें. त्या खातीर म्हणटा मौल्याधारीत जीवन. आनी संपावल म्हणटा हाका सर्गींचें वर्तें देणें. हाच्या वाचपांत ताणें बोवापर पळयतना सर्गींचे वस्तू तुमी सदां थंय क्रिस्त आसा. ताका तो म्हणटा इट इज ए हायर वे ऑफ लायफ. वर्तें जिवन तें म्हणटा तो, आनी तसलें जिवन जियोवंक आमकां आपयता. भारतीय संस्कृतींत ह्या भारतीय फिलॉसॉफींत आमी उपनिषद ग्रंथ ताचे विशयांत शिकता. आनी उपनिषद ग्रंथांत कितें सांगलां पळय ग्रेस्तकाय विशयांत. एक मनीस वस्तू स्वरुपी म्हळ्यार फकत ग्रेस्तकाय पयशे आपणावंक तो वचत जाल्यार ताच्या भितरल्यान पोकळ, ताच्या भितरल्यान कांयच दांबू ना म्हणटा आमी, ताच्या भितरल्यान कांय सकत ना, ते सगळें पोकळ जाता. भितरली सकत ताणें उर्जीत करून घेनासतना, भितरली सकत ताचे थंय वाडनासतना रावल्ल्या देखून भायली ग्रेस्तकाय मात आसल्या देखून त्या मनशाक पळयत आसतना तो मनीस एका मरणाच्या पेटेक समान. मरणाची पेट, इट्स ए कॉफिन, डेड कॉफिन. आनी तो म्हणटा
पळय डेट कॉपीन कितली सोबी दिसता. जांग पुरो ती सावल्या रुखाची, जांग पुरो ती पणसा रुखाची, जांग पुरो ती आंब्याची, जांग पुरो ती सतनाची, जांग पुरो दुंपाच्या रुखाची. पूण ताका बरें करून खालार करून ताका वस्तूर घाल कितली अपुरबाय दिसता मरणाची पेट. पण भितर आसलो कोण मेल्ले मोडे. इल्ल्या दिसांनी 2 दिसांनी सूर जाता पुरा निकळोंक. नाक्षे ते हे सगळें निकळोन एक हप्त्यात 1-3 हप्ते जाता आसतना ताचें कांय ना. आमी लागीं वचूंक जायना. पेट मात्र पळोवंक सोबीत आसा बारी बरी. तोंड 70,000ची पेट केल्या फादर. वय तो व्हरून गेला वेताना वयर. मगेच्या भावनांनी म्हणिरो जायते बडे आमी चिंतिना. जायते बडे आमकां कळीत जायना हें. आनी सांगल्यार आमच्या मोती वचना. कित्याक आमी आज कळीत नातिल्ल्या ग्रेस्तकायचे कुड्डेपण जाल्या. आमी कुड्डे जाल्या. त्या देखून आमी चिंता फकत वस्तू पयशे धाडपार आंगाची फकत दावळत ती जावन आसा ग्रेस्तकाय. ना, एका टायपाची ग्रेस्तकाय वस्तू स्वरुपी ग्रेस्तकाय तुका आसा. आत्मीक स्वरुपी ग्रेस्तकाय जेजूची. त्या देखून तो म्हणटा पोंजाय तिरवेन त्या सरकारा जान हांगा न्हय हेत्त पिशा. ह्यात्त दिसा तूं मेलो जाल्यार कित्याक फायद्याक येतालें तें चिंता एक घडीभर. जायते जाण म्हणचे आसा फादर तुमच्या रुमान कोणी चोरी करिनात गे. कोणी करिनात. कोण आतां तुमी येता जाल्यार म्हाका काय मेळना. कित्याक म्हळ्यार आमी जायते बडी ह्या वस्तू वयर होंदोन आसतना मोगाचें न्हू आमकां आत्मीक संगतीनी चड मेतेरपण जावंक जायना. जाय पयशे नाका म्हण आमी सांगना जाय. पूण ते कळीत आसा. देवाक कळीत आसा खंयच्या रितीर तुका सांबाळ जाय. पसुल्ल्या रसुल्ल्या देवाक पसूंक कळीत आसतना आमी भिवची गरज ना. त्या देखून मोगाच्या भावनांनी बेडीनो ग्रेस्तकाय फाटल्यान वचून तुमचें जिवन होगडोवन घेनाकात. वस्तू स्वरुपी ग्रेस्तकाय आमकां मुख्य न्ही. आमकां जाय जे आत्मीक स्वरुपी ग्रेस्तकाय जेजू सांगात आमी रावया. कसल्या अपुरबाय तरान संपाल म्हणटा पळय सर्गींचे दायज तो क्रिस्त. त्या क्रिस्ताक तुमी घेयत जाय आनी तो क्रिस्त तुमचो जाय. त्या खातीर आमी देवा लागीं विनंती करून मागया. आमेन.